हॅलो गायज, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग. आता आम्ही बोरये वयता नवदुर्गे रथ पळोवपा. टायम जाले कडेन आसा 8-10 मिनटां उरल्या आनी तुमकां दाखयता मुखार कितें कितें दिसता तें थंय. आतां आमी वयता. आमी सगळी भायर सरल्या वचपाक रथ पळोवपा. आतां मुखार कितें जाता तें तुमकां सगळें ब्लॉग दाखयता. आतां आमी पेट्रोल पंपार रावल्यार पेट्रोल घालपाक गाडयेक. सध्या आमी फोंडा बोरी साईबाबा टेम्पला कडेन पावपा आयल्या आनी ट्रॅफिक मातशी जाम आसा सध्या त्या टायमार. आतां हें साईबाबा देवूळ आसा तें पयलींच्या व्लॉगार तुमी पळयलां आसतलें. आमी साईबाबा देवळाक गेल्लीं, जे कामराळ आशिल्लें तें आमी तुका सांगलेलें पळय, तेतलें देवूळ बांदलां म्हणून. हें तसलेंच देवूळ आसा, जशें तुमी पळोवंक शकता हांगा. तें हें देवूळ तुमकां हांव सांगतालें तें पळय, हांगा साईबाबा रांदता तें दिसता पळय, हें साईबाबाचें देवूळ. रथ येवपाक चालू आसा, रथाची आमी वाट पळयता आनी आमी तेगेली आतां उट भरपाची तयारी चालू आसा. आनी हें पळय तेंगे बाय धाकटें पळय, आनी मागीर चेडो बसलें थंय यश, आनी हें पळय अंशू. सगळीं पावले आमी सध्या आनी आतां भायली दाखयता लोक, तेंगे फॅमिली कोण कोण येयल्या ती. पुजा करता. मातशे वेळान रथ येतलो, ताका लागून पुजा चलता. हांगा आतां नवदुर्गेचो रथ पावले कडेन आसा, जशें तुमी पळोवंक शकता हांगा. फळ कट करून दवरले कडेन आसा, जो प्रसाद वाडटले मागीर. ही हांगा बच्चा लोक बसल्या सगळीं. हांगा आतां सगळीं देवीची उट भरता. आतां आमी सगळीं घराडे वचपा भायर सरल्या आनी आतां टायम जालो आसा 11:17. तर आतां तुमकां बद्दा आमी सगळे घराडे मेळया. आतां आमी घरा कडेन पावली आनी आतां गाडी पार्क करता. गायज, आमी घरा कडेन पावले कडेन आसा आनी टायम जालो 12 जावपा आयली आनी थंय वचोंक खूब बरें दिसलें. आनी आयचो व्लॉग हांगा एंड करता. खूब टायम जाले कडेन आसा, हांगा न्हिदतलीं
and thanks for watching. Like, share and subscribe करा and thanks for watching. Bye.